सगळ्यांक नमस्कार. आमगेल शेड्रसा कुकिंग चॅनलाक पुरा जनाक स्वागत. आज एक मोस्ट रिक्वेस्टेड रेसिपी पळोवया आमी. उडदा आप्पो. मस्त जनानं रिक्वेस्ट पेटयलेले आसा आप्या रेसिपी घालका म्हूण सांगून. तशें आज पळोवया. हांव एक अर्द पाव उडदा दाळी तिंबयलेले आसा. धुवन तिंबत घालका उडदा दाळी केन्नाय. उडदा दाळी पशी पुडेची तांदूळ तिंबत घालका. हांगा हांव अर्द पाव उडदा दाळ घाल्या तावळे तातूंत 2 पाव तांदूळ तिंबयता. सुरवे तांदूळ तिंबोका. उडदा दाळ मस्त तिंबोचानच तांदूळ 1-2 गंटे तिंबोयेत. उडदा दाळी 20 निमिष देखून अर्द गंटे तिंबयल्या पुरो. तशें हांव तांदूळ सुरवेक लायक करून धुवन तांदूळ तिंबोवन दवरता. तांदूळ तिंबोवन दवरलेले थोडे वेळ नंतर उडदा दाळ तिंबयता. धुवन तिंबत दोनी. उडदा दाळी धुवन तिंबयलेले उद्दां तें उद्दां उडोवचानच धुवन उद्दां उडोवचें. मागीर 20 निमिष की अर्द गंटे तिंबोचें. त्या उदकानच आमी उडदा दाळ वांट्टुका. हांव हांगा वेट ग्रायंडरार वांट्टिता आसा. सपोज तुमी मिक्सरार वांट्टिता पळय म्हूण जाल्यार तांदळाचे क्वॉन्टिटीची उणी करा. नाजाल्यार उडदा क्वॉन्टिटी थोडे चड कराची. आतां हांगा उडदा दाळ हांव वांट्टू घालता आसा. ते उडीद तिंबत घालेले उद्दा पळयाचे हांव तेच यूज करून उडदा पीठ करता आसा. तेन्ना ते लायक फुगून येता उडदा पीठ. आतां उडदा पीठ हांगा रेडी जावो. लायक फ्लफी जावन आशिल्लें गुडगुडान वांट्टून बस लायक पुगला पळय पिची म्हगेलें उडदा पीठ रेडी जालां. हांगा लायक आसा उडदा दाळ. आतां तें काण घेतलें आनी आतां हांव तांदळा पीठ वांट्टू घालता. तांदूळ वांट्टू घालता मस्त उद्दा घालून पातळ करून आप्या पीठ. आमी आप्या पीठ सेपरेट वांट्टिता आसाची. थोडे जण इडले पिठा वरलेले इडले पिठान मुष्टिपोळ्या पिठान पुरो आप्पो करताची करेत करूनच म्हणून जाल्यार ते आप्याचे ऑथेंटीक टेस्ट येवका जाल्यार अशी करका. हे आतां तांदळा पीठ नय करूनच सपूर लांबशी दवरका. सपूर लांब म्हणटा पळय आमी तशी दवरका. तशें काडकाय आनी ताका उद्दाकय तशीची पातळ करूनच आप्या पीठ पातळ जाल्यार लायक फुगून शिराप बना बसता तो आप्पो चट्ट चट्ट जावन बसता. तशें आसता नज चिके सुके वांट्टुका ते तांदळा पीठ पळय हांव दाखयता. ते जावं हांगा चिके न्हय जावका सपूर लांबशी जावका. पळय अशी सुके रब्बुका तांदळा पीठ जाल्यार मात ते उडदा पिठांक घालून मिक्स करून नेक्स्ट डे आप्पो काडतना लायक जाता पीठ. इतलें सुका. आतां जाल्ली तांदळा पीठ सपूर लांबशी वांट्टून रेडी जालें. आतां हें तांदळा पीठय तो ग्रायंडर ऑफ करता आनी हांव उडदा पिठा भितरीची तांदळा पीठय काण घेता. आतां आमगेलें आप्या पीठ हांगा रेडी जालें. आतां वाटले कुडले आप्पो काडूं जायना. ते पुग्गूका पीठ 8-10 गंटे हांव ते धांकून दवरता समाजी. नेक्स्ट डे पळयाची समा लायक पुगला हें पीठ. आतां लायक करून मिक्स करून घेता. हांव रात्री हाका मीठ आनी कसलें घालनी. हाका सकाळीं मीठ घालचें. आतां घेता मीठ घालता हाका जावका जाल्यार तितलें हळताचें आनी आतां समाची मिक्स करून घेता. आतां पळयाची हें शिरबुका हें पीठ उडीद आनी तांदूळ घालेलें आप्या पीठ शिरबुका हें. आतां अशी लायक करून मिक्स करून घेता. पळय उडीदा पीठय तांदळा पीठय मीठय घालां हांव आतां. पळय अशें सुका कन्सिस्टन्सी हे पिठाचे. थोडो मात तो आप्पो लायक जावन पुगून रावंड जावन येता. ना जाल्यार पातळ जाल्यार बसता. सुकी जाल्यार घट्टी जाता आप्पो. हें पळय अशें सुका पीठ. आतां हें लायक जालां एक लायक चंद जालें हें आप्या पीठ. आतां आमी हाका एक बग घालता हांव. हें आमगेलें मोमो मान आमगेलें बापू मान ब्रश करचें आशिल्लें हिंगा उदक दट हिंगा उदक करचें गॅस जातकय आप्पो तेन्ना हें हिंगा उदक घाल्यार ते प्रॉब्लेम सॉल्व जातकय. तशें हिंगा उदक घालचें मात न्हय खावच्याक बारी टेस्ट जाता तें. पण आतां हिंगा उदक घालून हें लायक करून मिक्स करून घेतलें. आतां आमगेलें आप्या पीठ रेडी जालां हांगा. अशें हांव आप्या कायल तापत दवरलें हांव गॅसार. लोखंडा कायलीन आप्पो काडका भारी लायक जाता. तुमगेल्या खंयची कायल आसा ती यूज करूं येता. नॉन स्टीक एवॉयड केल्यार लायक लोखंडा कायलीन बारी रुची जाता आप्पो. आतां कायल तापली तातूंत भितर तेल घाल्लें नारळेलें तेल यूज केलां हांव हांगा. तुमकां खंयची जाय तें तेल यूज करूं येता. आतां एक कायल लायक तापूका जाल्यार मात आप्पो चंद जाता. आतां आप्या कायल तापली लायकी. आतां हांव पीठ घालता. आनी तूं फोंडा भितर बरी पीठ घालका. ना थोडें उणी कोन्न पीठ घाल. आमी सोडो न्ही कसलें घालनी. थोडें उणी कोन्न घाल्यार तो उरूट जायना. तो अशी बसल्या वरी जाता.
तेन्ना आमी कायलीं भितर बरी पीठ घाल कोडले ते उडीद फुग्गून ते रावंड जाता आप्पोशी जाता ते आप्पोशी फुग्गून तेन्ना आमकां ते उंगती घालतना आनी सायडाय भितरी ते पोंडा भितर लागून त्या सायडाय आमकां लायक क्रंची जावन येता त्या खातीर आप्या कायलीं भितरी बरी पीठ घालका म्हूण सांगचें पण आतां हांव बरी घाल्लें आतां उज्ज व्हड आशिल्लो दोळू व्हड उज्जार पीठ घालेलें आतां हांव गॅस सिम करून दिता आनी ते सान उज्जारी ते चंद जावन भाजून येवका क्रंची जावन आतां उज्ज सान केलो एक 2 निमिशान पळोवया आमी पीठ असल्यार जाय न्ही म्हणल्यार आतां पीठ पुरो शिजून येयलें आतां हांगा पळय आप्याचें कांटो म्हणटा जाका अशी कांटोशी मेळटा आमकां ताजेन उंगती घालत नाजाल्यार पेस्कात असल्या पेस्कातन की नातल्या व्हड स्पुना मागशी बागान की खंयच्यानय जाता आप्पो एका कोची चंद करून उंगती घालून घेवचें कशी निकळटा पळयाची चंद जावन निकळटा एक आप्पो अशें करून ओगूर चंद करून निकळान घेवच्यो आतां हे आमगेले ऑथेंटीक आप्पो एक म्हूण येता ट्रेडिशनल रितीर कशें करचें म्हूण आजकाल आप्याची रेसिपी म्हण कुठल्या ताका फण्ण घालताची उडदा दाळ फण्ण घालताची आमची गेल्यानंतर तशी नाही हे अशेंच रेसिपी उडदा आप्पो म्हळ्यार उडीद आनी तांदूळ वांटून असचे हे रेसिपी हक्कानी तेल घालचें आतां पळय आमी पुडसान दुखून हें असल आप्याक आम्हाला हट करचें आशिल्लें हाका आमी आमे आप्पो म्हणचे आमे म्हळ्यार टॉर्टॉयसशी दिसता हें पळोवच्याक हाजे खातीर हट करचें आशिल्लें तें आप्पो घालतना ताका पीठ पोंडाक घालतना एक सान तूं दिशी वयल्यान पडल्यार तें निकळान जातना आमेशी दिसता ताजे खातीर रडचें आशिल्लें आमान पाप आप्पो घालून ताका एक बोट्टेनी करून आमे करूं प्रयत्न करचें एक चेडूपणाचें खेळपणाचें कशें दिसता चंद दिसता न्हय आतां उडगास येता आप्पो काडटना लढाई करची ते आप्या खातीर आनी पुराय तुमगेले बाल्यांत तुमकां कसले पुराय एक एक्सपिरियन्स आशिल्ली कितकी पळय चंद आमे आप्पो हांगा रेडी जाला आतां आमगेले कुरकुरी क्रंची आप्पो हांगा रेडी आसा तितलो सॉफ्ट आसा आतां एक दिडीर न्हू एक आंबुले चटणी करुया आप्याक केन्नाय लोशणे गुळी भारी टेस्ट लोशणे गुळी रेसिपी हांव हाजे पयशी फुडें घाला म्हगेल्या चॅनलार ताजी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दिता आप्पो आनी लोशणे गुळी भारी लायक कॉम्बिनेशन आज हांव आंबुलेचे हिंगा चटणी दाखयता ही एक चिकी डिफरंट नमुने हिंगा चटणी आंबुलेची ही कोण पळयात तुमी पळय आंबूल फस्ट शिनून घेवचें हांगा ताजे भितर वयले ते गोंजी काणू आंबूल फस्ट सन्न कुडकी कोण शिनून घेवचें आंबूल शिनून जातरी एक कायलीन तूं 1 चमची की 1.5 चमची नारळेलें तेल होवन करचें आनी ताका हिंग घालचें हिंग व्हड एक मुद्दे पण घालूं नजो तो सन्न सन्न कोन्न पिसून घाल्यार म्हाका पिट्टी न्हय हिंग मुद्दू हिंगू लायक जेवचें असल चटणेक घाल्यार ते हिंग लायक भाजून येता अशें पळय सन्न सन्न 3-4 कुडको कोन्न घालचें तेन्ना तें भाजून येता आनी हाका उडदा दाळ म्हूण चमच्यान घालची न्हय अर्द चमचे काल चमचे न्हय एक 15-20 उडदा दाळ अशी करून पिंच म्हणटा पळय तशी एक पिंच एक चिमटी म्हणटाचे आमी तशी एक पिंच घालचें मस्त उडदा दाळ घालूनच ताका उडदा दाळी स्मेल येता हे जस्ट लायट इतलीच की न्हय की अशी फ्लेवर येवका ताका उडदा दाळीचे आनी हाका कितले जावका तिखसाणीक तितले तरणे मिरसांग भाग करून घाल्यार जाता नाजाल्यार अशें 2 कट्ट करून आमचे भितर घालचें आनी हे लायक करून उन्नारका कशें म्हळ्यार तरणे मिरसांग तेल अशी चळतना भाजितना एक 2 निमिश भाजून येता ते धवी जाता अशी ताका पुग्गू अशी येवन धवी जाता तरणे मिरसांग ते दोळटाय भाजूक हे आतां तरणे मिरसांग धवी जाली आतां हांव शिनून दवरलेले आंबूल घालता हाजेक अशी आंबुली उन्नार न्हू तेल्लां उन्नार न्हू तल्या तेल्लां भाजून करचें एक आंबुले चटणेचे रुची विंगड पळय अशें करून भाजून घेता तेल्लांत एक 2 निमिश वापस ताका दुसरें तेल आनी घालका म्हूण आमी फस्ट हिंग भाजयतना आशिल्लें घाल्लेलें पळय तें एक 1.5 चमची तेल तेच पावता आतां ही आंबुली तशीची चिके बावूताय उन्नारून घेवची तांतू भितरी आंबोली उन्नारका म्हूण वताय ना कंपल्शन कसलें ना जाय जाल्यार आंबोली अशी हरवी घालत जाल्यार अशी केल्यार एक टेस्ट विंगड ताजी रुच विंगड हाजी रुच विंगड आतां हें आंबोली हांतू भितर लायक कोन्न एक 2-3 निमिश बावोवन घेवचें ते आंबोलेचे स्लायट कलर चेंज जाता गॅस ऑफ करचें आतां पळय कांतील सोय ती भाजी आंबोली मिरसांग हिंगू ती उडदा दाळी पुरा ओटूच घालचें आनी एक मिक्सरांगेर करून सुकी वाटल्यार आमगेली आंबोली चटणी रेडी
आता हें लायक मोवाळ असं ज्याला भायल्यान तितलें क्रंची असं रुची आप्पो आनी ताजे ती आंबुले चटणी आहा हे एक कॉम्बिनेशन आप्पो न्ही आंबुले चटणी कोण पळयाची आनी कशें म्हूण सांगून तुमगेल व्ह्यूज कमेंट सेक्शनाक घालायची आनी म्हगेल चॅनल पूरा जन सब्सक्रायब करायची सगळ्यांक धन्यवाद.